हिंटरलँड ट्युरिझम प्रमोट करपाचो विचार आसा अशें मत पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी अधिवेशनात मांडिल्लें। हिंटरलँड खातीर निवडिल्ल्या जाग्यां मदीं बिचोलेचेंय नांव फुडें आसलें। मजगतीं सद्याक पावसान सगळी कडेन उदक भरला। बिचोले बाजार, लोकांच्या दुकानांनी सगळीच कडेन उदक जाला। तातूंतल्या तातूंत कांय भुरगे कॅनोय घेवन ह्या उदकांत मजा करतना दिसून आयले। हें दृश्य पळोवन होच हिंटरलँड ट्युरिझम काय कितें असो प्रश्न लोकांनी केलो। सरकारान सांगिल्ले इन्फ्रास्ट्रक्चराचे सुदारणा करून टिकाऊ पद्दतीन हांगा ट्युरिझम जातलें, ते घडये हेंच दिसता अशें लोकांचें म्हणणें। सद्याक बिचोले सगळी कडेन उदक भरलां आनी ट्युरिझमचें खबर ना, मात त्या वाठारांत लोकांक बरीच अडचण जाता। आम्ही सध्या आता बिचोले आसा, 2-3 दीस चालू सतत पावस पडटा। पावस पडल्या कारणान बिचोले पुलाची परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा। लोकांच्या पाणी भरला, घरांनी पाणी भरला। तसेच जिल्हा अधिकारी, म्युनिसिपालिटीचो सीओ आणि चेअरपर्सन स्वतः जावन तेंच्यांनी परिस्थिती पळोवन येयल्या आनी लोकां मदीं सतर्कता बाळगूंक अशें सांगल्या। आतां परिस्थिती पळयत जाल्यार पाणी सध्या वाडत चल्लेलें आसा। लोकांनी आपली कॅर घेवपाची। जवळ पावणे 8 वयर उदक सरपाक सुरू जाली। पावसूय नेटा नासलो। शॉपांनी पाणी वचपाक स्टार्ट जाला ऑलमोस्ट खूप जाणांचे गेला तुम्ही पळयता आसतले। तरी पावस थांबला म्हणून म्हाका दिसता मातशी स्पीड कमी जाल्या वयर चडपाचें, पूण वयर चडटा उदीक। बाजारान ऑलमोस्ट भरपाक सुरू जाल्या, येता भितर उदीक येता। लोकांची सेफ्टी खातीर कितें केल्यात तुमी? आमी इन्फॉर्म केला, सगळ्यांक इन्फॉर्म केला की तुमी खबरदारी घेवची म्हणून। पाणी अरावंड 10 स्टार्ट जाला, वयर येवपाक चडूंक लागला। आता काय नाही म्हटल्यार म्हाका दिसता 1.5 वर जाले आनी अजून खूब वाडटलें, कित्याक आतां स्पिडीन वाडटा। 2 वर जाली आतां फास्ट वाडूंक लागले। म्हाका दिसता आनी बरेंच वाडपाचें उदक। धरणाचें पाणी सोडा अशें म्हणटात, एक्झॅक्ट नको, पण म्हणटा धरणाच्या पॉसिबिलिटी आसा, कित्याक इतलें उदक अचानक इतलें येवं नजो। एक तर धरणाचें सुटूं शकता, जावं आनी खंयच्यान हायटायो आसूं शकता, खूब मायनिंगचें हेजें तेजें एकूच हेका येना न्ही। पण उदक पयलीं अशें येनासलें इतलें। आतां ह्या 17-18 वर्सांनी हेज्याक 8 दीस कितें 15 दीस पयलीं सेम जाल्लें, अशेंच बुट्टी आनी अशेंच उदक। हेज्याक आतां येवपाचें आसा। एक जागो उरूंक ना की ताका हेजेर कितें तरी एक्शन घेवपाक जाय, कित्याक परत परत जाता तेजेर। हय, मातशें तें भिंत बांदपाचें, मातशें हें करपाचें। थंयच्यान उदक अशें भितर सरता। कोटेश्वर आसा पळय, त्यात म्हाका कोणें दाखयलें हेजेर। सदक्षी भिंत ती तशी जाय ती बांदून, कोटेश्वर थंय आसा ती। उदक डायवर्ट जाता, अशें डायवर्ट जाता उदक। पयलीं अशें इतलें येनासलें म्हणजे। कम्फर्टेबल बाबा, जर तू सांगता आम्ही रिवर सायड कन्स्ट्रक्शन बंद करपाक मेन की आतां व्हडलें हें आसा। जर चालू आहा तो कशें आहा कांयच ना। क्रेस्टा कितें उदीक येता पळय तितलें भायर येता, स्टोर करिना अजून। काही एक बातमी जाली की साण आतां कंट्रोलान आसा। साण नॉर्मल एक 600 क्युमेक्स कितें उदीक सोडलां। 3 मिटराचें उदक वाडलें, सोमतें देंवून येता पावस गेले। स्टार्ट आसा, चालू आहा। हय, केन्नाच्यान चालू आसा, सकाळच्यान चालूच आहा कंटिन्यू। 4 स्टार्ट बांदले हय, अजूनय चालू आसा। सो उदकाचो लेवल देंवल्लो आसा। सो आतां उलय कितें लो टायड आहा काय हाय टायड आसा? 3:30 लो टायड। हय, सो पंप तुमचो रेग्युलर हे चालू आहा आनी तुमचो स्टाफ थंय 24 वर आसा। 24/7 येस।